आयज हो फुटबॉल टोर्नामेंट फायनल जालो दिगारपाली स्पोर्ट्स क्लबान ऑर्गनायज केलो. एवरी इयर ते दिगारपाली स्पोर्ट्स क्लब टोर्नामेंट करतात. ऑक्टोबर म्हयन्यात ते फेस्ताचें आसता, पूण ह्यो आयज तेमी स्पेशली ऑर्गनायज केल्लो कित्याक आमच्या ऑलरेडी फेटिमा चर्च आहा ते 25 इयर्स ते सेलिब्रेट करतात. सो हो टोर्नामेंट आयज केल्लो तेजे सेलिब्रेशनाचो. सो आयज तेमी बरे भाशेन तो ऑर्गनायज केलो. आमी जाणात दिगारपाली स्पोर्ट्स क्लब सगळे आख्खे गोंयांत टोर्नामेंटाकूय ते फुटबॉलाक पार्ट घेतात. बरे थिंगा प्लेयर जाल्ले आसात. सो आयज तेमी बरे भाशेन ऑर्गनायज केलां आनी आयज दिगार फायनलूय दिगारपालीचे स्पोर्ट्स क्लबूच ते जिखला. सर, तेंचे एक डिमांड आशिल्लें ग्रावंडाचें रिनोवेशनाचें. ते जायतो आतां हो एक ग्रावंड तेंचो लँड एक्विजिशनान घायलो, जायतो तेम जालो तेजो. तेजे पेपर वर्क कांय जावं ना. ऑर्डर मेळ्ळी पूण तेजे फाटल्यान तें सगळें फॉलोअप जायनासतना उरलें. सो आतां फाटलीं 2 वर्सां जालीं आनी तेजे फायली फाटीं लागला. ती फायल ती ऑर्डराक घेतल्या आनी ते म्युटेशन घालपाक मामलदाराक दिल्या. आयज पंचायतीचे सरपंच जावं तो लोकल पंच जावं हें फॉलोअप करीत आहात. सो एक फावटी हें म्युटेशन जालें आनी लोक पंचायताक मेळ्ळी म्हणटकीर तेजे आमी म्हणजे एक प्रोजेक्ट घेवन जो आमचे एमएलए फंडाचो हांवें स्पेशल फंड रिजर्व दवरलेलोय आहा एका ह्या प्रोजेक्टाक लागूनच तो आमचे एमएलए फंड दिलो. नाजाल्यार आमचे स्पोर्ट्स ऑथॉरिटी घेवन हें काम स्टार्ट करपाचें आमचें तयारी आहा. पूण एक एक फावटी तें फक्त म्युटेशन जावपाचें आनी पंचायती हँड ओवर जावपाक जाय, पेपर वर्क क्लियर जावपाक. हो फुटबॉल टुर्नामेंट घडून हाडले क्लबाक आनी ते well connected with the church, with Father Joki. I was telling, Father Joki was well connected with the youth. ताका आमी सगळे खास जाणता, आमी ताळयो मारुया. आनी हो सिल्वर जुबली हो फुटबॉल टुर्नामेंट ताका लागून जाला. आमी जाणा, 2025 आमी आसा. This is a jubilee year. हें उत्सवीक वर्स. तेच बराबर आमकां दिगारपाली हे सगळे पोरजे फिरगोजकारांक अदीक खुशालकाय. हे तुमचे फिरगोजे सिल्वर जुबली रुपया उत्सव जाता आनी हे कारणाक लागून तुमी बरेचशे एक काप करून हाडला. तुमकां परबी, फादराक परबी आनी सगळे फिरगोजकारांक परबी. आतां पळोवया हे काप, सिल्वर जुबली काप कोण व्हरता तो. आनी बरो खेळ खेळटल्यांक, सगळे फिरगो खेळगड्यांक आमी हो बरो खेळ दाखयता देखून दोनूय टिमीक आमी बरें हांव दिता. Wish you all the best. आनी फादर ज्योतीक सदांच तुमी तेंको आनी आदार दिवचे म्हूण मागता. हे भाशेन असले बरे बरे प्रोग्राम करूंक तुमचे फिरगोचे आनी सिल्वर आसा ते तुमचे फिरगोचे भांगराचो उत्सव आमी आनी तुमी सगळं उरो. Wish you all the best. Thank you. God bless. Football kicks, Goa beats and again heart beats. So हे खंय तरी गोंयकार पण पळोवपाक मेळटा फुटबॉलाचे तर्फे. सो असो सपोर्ट म्हाजो सदांच आसतलो दिगरपाली यूथ हांकां, स्पोर्ट्स क्लबा खातीर. सो केन्नाय कितें आसल्यार I am always there. आनी मागता सगळ्यां कडेन की हें गोंयकारपण आनी गोंय सांबाळपाक मुखार सरया आमी. Thank you.